टॅक्सीवाले तुमकां मेळपाक येयल्ले कितें टॅक्सीवाले तुमकां आयज मेळपाक येयल्ले तांचो विशय मुख्यमंत्र्या कडेन तांची भेट घेवन ती तांची कांय मागणी आशिल्ली ती हांवें तांकां सांगता म्हटलं मुख्यमंत्र्याक कळीत केलां. मेन मागणी कितें सांगला तेंच्यांनी तुमकां? मेन मागणी कितें सांगला तांची बारीक बारीक कितें तरी लायक दोन तुमी आमकां सांगू शकता कितें ते मेन तांचे डिमांड अशें न्ही म्हणजे पार्किंगाचे विशयाचेर तांचे काही प्रश्न हें आशिल्लें तांकां सांगलें ते जे मुख्यमंत्री आतां म्हाका मेळ्ळे तेन्नाय बी सांगलां हांवें ऑलरेडी तांकां आतां मेळटलो परत आनी तांचो टायम स्लॉट आसा ताजे कडेन पार्किंग इश्यू आसलो हय हय आनी काय आनी तुमचो जो स्टेटमेंट बीजेपीच्या कांकणाचो तो खूब व्हायरल जाता आनी आपण म्हटला की महिलांकी कांकणां घालून तुमी बायलांची हे करता म्हणून डिसरिस्पेक्ट करता म्हणून कित्याक बायलांय स्ट्रॉंग आसता कांकणां घातले म्हणून ती वीक आसता आनी ती नवरात्रीच्या टायमार फोटो काडटा ते कितें आसा काही हाजे विशय जे आसा पळय न्ही ते दाखोवपाक कितें सांगपाक जाय त्या ऑपारीन आसता त्या ऑपारींतल्यान तांकां कळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता ते हुशार आसा ना जाल्यार ते सोडून आनी की अपोजिशन सांगता की तुमचो एक कॅबिनेट मिनिस्टर रामा एक मिनीट तुजे पयलीं तोय वता लोक रावता रामा काणकोणकराच्या असॉल्टान इनवॉल्व अशें म्हणटा कोण अपोजिशन म्हणटा की तुमचो कॅबिनेट मिनिस्टर तितून इनवॉल्व आहा. अपोजिशनाक सगळे पुरावे दी म्हणपाचे अपोजिशना कडेन पळय जितले पळय आसा न्ही तितले तांणी पुलिसे कडेन सपोर्ट करपाचें मुख्यमंत्र्या कडेन वरून सपोर्ट करपाचें हांवें गोळीबार करपाक खूब सोंपें आसा. काल आतां म्हणल्यार म्हज्या नांवाचेर व्हिडियो पेटयलो मरे कोण तरी बुकी कोण आसा तर बुकी नांव सुरेश तो म्हजो सोयरो म्हणून घातलें तेंय बीन ऑपोजिशनान व्हिडियो घातलें ताणें त्या हाजेर कोणें कमेंट मारूना मरे ताचेर ते व्हायरल जाता ताचेर भितर मारूंक जाय न्ही तो म्हजो मावशेलो आवय वटेन बापाय वटेन काकालो मामालो खंयच्यान आसा तो आनी वेल्यान सांगलें ह्यातून मास्टर मायंड हांवूय बीन म्हणून काडून पळयात मरे म्हणजे कितेंय चल्लां परगटपणां चल्लां मोबायल आसा म्हणून किंवा सोशल मिडिया आसा म्हणून कोणाकी बदनाम करप कोणाचें कितें करप कितेंय चल्लां म्हणजे पुलिसांचेरय तांचो विश्वास ना तर पुलीस तपास करता ते आतां पर्यंत सगळे लायनीन सगळे धरल्यात आनी हें पुलीस योग्य तरेन तपास करता. आमचे आयज सुद्दां लोकशायेन भितर आमचो ज्युडिशरीचेर विश्वास आसा आमचो पुलिसांचेरय विश्वास आसा आनी लोकशाही मार्गान भितर डेमोक्रेसीचेरय म्हणजे ते लोकशाहीचेरय बीन आमचो विश्वास आसा आनी सगळें चलता. मास्टरमाइंड अजून अरेस्ट जावना म्हाका दिसता की खंय तरी प्रोसेस स्लो आसा पुलिसांचो ते सोदून काडटले न्ही जर विरोधकांक समजा सोदून काडपाक विरोधक जर उलयतात ते जर पोलीस आसा तर सगळ्यांनी ताणी सोदून काडून ताणी दिवपाचें सगळेच गजाली पण शेवटी ह्या सगळ्याचो म्हणजे तपास लावपाक शेवटी तुमकां पोलीसच जाय मरे कितें म्हणजे तुमी हें चॅक करात ते पोलीसच पोलीस योग्य रितीन आपले हातून काम करता आनी बाकीचें हें कितें आसा ताजेर हांव जर कमेंट करता तुमी मुख्यमंत्र्याक विचारात न्ही सरकाराचे ह्या हातूंतल्यान भितर जें कितें आसा ताजेर सरकार उत्तर दितलो. हांव पक्षाच्या हातून भितर अध्यक्ष म्हणून तुमी जेन्ना विचारता त्या ह्या पक्षाच्या हांव म्हजी उत्तरां पक्षाच्या संघटनेची किंवा हाजी बाकीच्या हातून आसतलो सो डिटेल पोलिसांक आपय तांचे कडल्यान कितें म्हणटा तो रिपोर्टींग घे कितें चल्लां खंय चल्लां तें हांव करता तें सरकार करता आनी सरकार म्हटल्यार आमचो मुख्यमंत्री सो तुमकां आतां वतना मुख्यमंत्री एलिगेशन घातली न्ही तेच्या खातीर आमी तुका विचारला ऑपोजिशन एलिगेशन करता म्हण आतां इलेक्शन इयर आतां एलिगेशनच करीत रावतले कांयच ना आतां सुरूच जातली वर्सभर तेंच चलतलें आनी लास्टाक शेवटी हातांत तांचे कांय मेळचें ना. पॉलिटिक्स करता कशें दिसता तुमकां? पयली गजाल सांगता ज्या दिसा हें जालां त्या दिसा हांव मडगांव आशिल्लो एका थिएटरान आमचो जो सिनेमा जो चलता तो प्रमोशनाक त्या दिसा पयल्या दिसा भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष ह्या नात्यान रामा काणकोणकराचे एटॅक जो जाला ताजेर निशेध हांवें केला. कोण कोण उलयता पळय भारतीय जनता पार्टीन आनी कसो करूंक जाय तर तो उलयता भारतीय जनता पार्टीन प्रूफ जाय तुमी तुमचेच कडेन आसा व्हिडियो सगळे कडेन परत एक सांगता केलो निशेध आनी त्या वेळाचेर योग्य त्या प्रकारे तपास जावचो ही मागणी केली. त्याच दिसा काडत आनी पळयात व्हिडियो व्हायरल आसा पण आतां सद्या चल्लां कितें तो बाबडो रामा काणकोणकर उरलो एक वटेन आनी हांच्या सगळ्यांचे पॉलिटिक्स चलता एक वटेन. सो विशय आसा त्या विशयाक तुमी पोलिसांक सहकार्य करात. तुमचे कडेन जर समजा कितें पुरावे बीन आसा वरांनी पुलिसा कडेन दियात. पुलीस योग्य तो तपास करतलो.
ताका जर ते योग्य न्याय मेळपाक जाय अशें जर तुमकां दिसता ताजें राजकारण करनाका. हें सगळें जाल्लें तें राजकारण. हें सगळें जाल्लें तें राजकारण. तो बाबडो उरलो एका सायडीन आनी ताजो विशय घेतला आनी आनी येदो व्हडलो पॉलिटिकल हें करता. ताजे बद्दल आमकां सहानुभूती येता. दाम बाबा कडेन मागता आमच्या देवा कडेन की ताकाय बरो बेगिनल्यान बेगीन तो बरो जावचो. आमचोच तो भाव. मागीर कोण आमी कितें ताका पॉलिटिक्सान कोण आमी दुश्मन आसा ते कोणाचे. पण ह्या हातून भितर आमकां खंय हाका ट्रॅक कर ताका ट्रॅक कर ताका ट्रॅक कर करता. कोणाक खुबता पळय हांव तो तें हें लायता मास्टर मायंड आनी ऑपोजिशन हा तो कोण आसा तो कितें तुमकां खबर आसा तो तुमचो फोटो एक व्हायरल जाता सोशल मिडियाचेर. बड्डे खंय तरी तुमच्या वांगडा काडिल्लो तुमकां तो नायक कोण अरे तेच उलयता मरे आनी इंग्लिशीन उलो आनी परत तें सांगलें मरे हांवें. आरे तो म्हजो आवय वटेन सोयरो काय बापाय वटेन सोयरो काय काका वटेन मावशे वटेन कोण तो म्हाका सोदून हाडून दिवचो म्हणून कोणें तरी आनी दाखोवचो म्हणून हांव आसा थंय ताजे बरोबर. खंय तरी लोक कितले येवन आमकां फोटो मारतात मरे आमच्या सायडीन येवन. कितले जाण आतां कितें सगळ्यांक विचारचें पडलें तूं म्हजो सोयरो काय म्हणून काय तुजें कितें म्हणटा तें कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दी किंवा आनी कितें आसा. बरें आयज बरो आसा समजा आयज बरो आसतना आयज बरो मारलो म्हाजे बरें फोटो केक खावयलो आनी फाल्यां समजा ताणें कोणाक वचून समजा कितें तरी मारलो जाल्यार दुसरे दीस फोटो पळय काल दामू बरोबर आशिल्लो वो तागेलोच म्हणून. कितले जाण येतात रे खरेंच येतात खूब जाण. म्हणजे इतलें हांव म्हज्या मनांतल्यान सांगता. तांकां हांवूय वळखना पूण ते येतात आनी सेम इन्सिडेंट जेन्ना आम आदमी पार्टीच्या अमित पालेकराचे झाला तेन्नाय तो एक फोटो व्हायरल जाता तेव्हा तेन्ना तुमची पार्टी सेम एलिगेशन करताली न्ही की बाबा तो फोटो जस्टिफाय करपाचें मरे रोखडेच येवन. हांव कसो जस्टिफाय करता रोखडे जस्टिफाय करता बाबा कोण तो सोयरो काडा ते व्हरात बळयात उबो आडवो करात आनी विचारात खंयचो सोयरो काय म्हणून तुमी ताका व्हरात आनी करा. अरे जाका नातें ना म्हजे कडेन ताका तुमी नातें कशें जोडून घेतात. तर नातें जोडनाकात. भारतीय जनता पार्टीच्या हातून भितर म्हणजे सांगपाचें म्हळ्यार बदनाम करपा खातीर हें पळय जें कारस्थान चल्लां तें हें खुबता तें दुखता. तें म्हणटकीर तें खुबता तें दुखता आनी तें संघटन बरें मजबूत जाता. पन्ने लोक लागीं येतात सगळे लागीं येतात आनी वाडपाक लागले तें खुबता. म्हणटकीर तातूंतल्यान दामू नायकाचोच विलन करुया म्हणून तें काडलां आनी ताका मजो हाडला आनी हें करता. आतां पळय मरे लोक रावतात फोटो मारपाक ते कित्याक मोगान रावल्यात न्ही कोण म्हाका आतां खबर सुद्दां ना. पण ते एक अध्यक्ष म्हणून किंवा दामू नायक म्हणून मारता. म्हाका व्हडलो पार्टीन केला लोकांनी व्हडलो केला. हांवूय सामान्य मनीस मरे. एका सामान्य हातूंतल्यान हांगा जर आयला तो जर इतले जर हाजेर जर पावला त्या लोकांनी पावयला भारतीय जनता पार्टीन पावयला तें म्हाका हांगा खबर आसा. पण त्या हाजेर पावतकीर ताजो फायदो भारतीय जनता पार्टीक जावचो न्ही. लोक हाजे पासून पयस वचचे आनी लोक हांकां काय म्हणचे म्हणून हें एकलें कितें दिसा पुलिसांचो तपास चालू आसा तरी आसतना ऑपोजिशन सरकाराक विचारपाचें तुमी सरकाराक विचारपाचें कॅन्डल लायट सरकाराक विचारपाचें सरकाराक विचारपाचें ते करतले. तांचे कडेन काम काय ना. बरे गजाली आसात त्यो आमी सांगत आसा लोकांक आतां येतल्यो त्यो पूण तांचे कडेन कांय ना. म्हणटकीर तूं केन्ना केन्ना कशें जाता एकूच गजाल परत सांगल्यार लोकांक खरी दिसता. त्या मंत्राचेर ते वता कळ्ळें न्ही. तुमकां कोणा तरी म्हटल्यार तो एक वेस्ट म्हणटा नाजाल्यार तेंय करूं शकता. एक हो पत्रकार बरो न्ही हो पत्रकार बरो न्ही 5 जाण 6 जाण जाल्यार ऑटोमॅटिकली तो पत्रकार बरो न्ही.